भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा मुरगांव मतदारसंघाची आज महिला डिक्लेरेशन जाल्ले आसा आणि अर्पिता वेंगुर्लेकर हाजी आज प्रेसिडेंट म्हणून हांगा निवड केल्ली आसा। ताणें गेले फावटी जे बरे तरेन काम केल्लें आसा ते सगळ्या वाठारांत पळोवन ताका परतून एकदां संदी दिल्ली आसा आणि अशी टीम तयार केल्ली आसा की सगळ्यांनी अशी शक्तिशाली टीम आमच्या मुरगांवचे आमदार संकल्पबाई आमोणकर आणि श्रद्धा मॅडम हांणी अशी टीम केला की जी बुतार वचून काम करपाची आणि सगळ्या वाठारांतल्या महिलांक सगळ्यांक एक संघ घेवन सगळ्यांच्यो समस्या जाणून घेवन ह्या वाठारांतल्या मुरगांव मतदारसंघाच्यो समस्या सोडोवपा खातीर अशी टीम तयार केल्ली आसा। आयज खरेंच खूब म्हाज्या खातीर एक व्हडलो दीस आसा की आयज म्हाका परत एकदां म्हाजेर विश्वास दवरून आमच्या आमदार श्री संकल्पबाई आमोणकर आनी आमची वॉर्ड नंबर 8 ची श्रद्धा भाभी आणि माझे ट्रस्ट करून म्हाका परत एकदा माझी बीजेपी महिला मोर्चाचे अध्यक्ष म्हणून मुरगांवच्या हितून म्हाजी निवड केल्ली आसा। हांव म्हाजे हितून ह्या कालावधीन पूर्ण म्हाजो महिला वांगडा रावून तांकां आमच्या सकलबाई आमोणकर आनी आमच्या भाभीक आमचो येता ते इलेक्शनाक फूल हातभार लावन आमी काम करतलीं। म्हाज्या टिमीक घेवन हांव सदींच फुडें आसतलें, तुमच्या फाटल्यान सदींच आमी उबी रावतलीं आनी आमी तांकां लागून सदींच वावुरतलीं। आणि सेकंड म्हटल्यार आमचो जो बीजेपीचो हे आसा अध्यक्ष दामूबाई तेजे बी हांव धन्यवाद करता की तेणेन बी ही आमकां एक संदी दिल्ली आसा महिलांक की एक महिला मोर्चाचे हेचे प्रेसिडेंट बीन आमकां तेंच्या खातीर मेळ्ळी आसा। तशेंच हांव धन्यवाद करता डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो मुखेल मंत्री हाचे बी धन्यवाद करता की ताणें बी आमकां ह्या महिलां खातीर एक संदी सोडलेली आसा। आनी हांव इतलें सांगूंक सोदता की सगळे जे पूर्ण गोंयभरची महिला आसा ती कशीच पॉलिटिक्सान आपली रुची दाखोवन खंय ना खंय फुडें वयर सरत वचची। आजची निवड जालेली आसा आणि सगळे इलेक्शनाक सगळीं जाणां आमी बाई बरोबर आसतली। आमची जी पुताची जे कितें काम करपाचें आसा जशें आमचे प्रेसिडेंट अर्पिता वेंगुर्लेकर हे आमकां गायड करतले तेच्या प्रमाणे आमी सगळीं जाणां बरें काम करतली। तशेंच हांव भारतीय जनता पक्षाचे आभारी आसा की महिलांक लागून आमकां एक व्हडलें प्लॅटफॉर्म दिलेलें आसा आणि तेका लागून हांव आमचे सीएम प्रमोद सावंत सराक धन्यवाद म्हणटात। अर्पिताच्या फूल टिमीक हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा। तेंची फुल्ली हे आसतलें काम आसतलें तेज्या खातीर आमचो सपोर्ट आसतलोच तेंकां आणि तेंचें काम हांवें खूब पळयलेलें आसा। महिला मोर्चाच्या जी पयलींची कमिटी आसलेली तेंचें बऱ्या भशेन काम केल्लेलें आसा। MP इलेक्शनाक पयलां आमी जशी तेंच्यांनी जे महिलाचेर म्हाका जाल्यार खूब विश्वास आसा। महिला एक अशी आसता जी दुसऱ्यां म्हणल्यार जेन्ना आमी इलेक्शनाक म्हणून भोंवतात ती चुली मेरेन वचोंक शकता। लोकांची महिला आसता ती दुसऱ्या महिलाची दुख्ख बी समजून घेवंक शकता आणि आमकां जी स्ट्रेंथ जाय पडटा इलेक्शनाच्या टायमाचेर ती सगळे आमच्या ह्या कमिटीच्या हितून पळयता हांव। आनी म्हाका तर दिसता की 2027 ही म्हाजी जी टीम आसा महिला मोर्चा मुरगांवची ती बऱ्या भशेन काम करून आमच्या आमदाराक परत एकदां निवडून हाडटली हितून पूर्ण म्हाका विश्वास आसा।